प्रसाद खैरे मध्ये ॲडव्हर्टाईज ते येतात मध्ये ते निर्मा साबण येत असलं प्रॉब्लेम बाबा बाबा किधे किधे साइड क्यों साइड सबको मिलेगा आराम से। अरे यार ए फाटल्याने हा फाटल्याने फाटल्याने हा तू मोदी होया था मोदी येईल मोदी ना ना कोण उलयता तो मध्ये राव मोदी येलो रे विजय बाप तर जे सकाळपासून जो बोवाळ चालला की जो गोविंद गावडे जो ह्या सरकारान BJP सरकारान मिनिस्टर आसा आनी फ्रियोचो आमदार आसा जो आमदार म्हणून आनी मिनिस्टर म्हणून ताका कॉन्स्टिट्युशनल काही लिमिटेशन्स आसात की ताणें वेवस्थीत वागपाक जाय आनी वेवस्थीत उलोवपाक जाय पण आमी जे ऑडियो जो हें आसा रिकॉर्डिंग आसा ताचेर आयकला ते प्रमाणे तो रेडकरा कडेन जे संभाशण करतात जो डायरेक्टर आसा आनी तो सरळ मुख्यमंत्र्याक गाळी घालतात दुसरे SC आनी ST OBC SC STच्या चेअरमॅनाक तो धमकी दितात आनी हें ओपनली दितात हें आयकून आमकां खूब निशेध वायट दिसतात आनी हो जो घडणूक घडलेली आसात ती सामकी निशेधार्थ आसात स्वता रमेश तवडकर ह्याच आमच्या समाजाचो आसात गोविंद गावडे आमच्या समाजा आसा पूण जो तो उलयतात आनी जे वायट शब्द वापरतात ताका लागून समाजाचे अपमान जातात समाजा कडेन पळोवपाचो लोकांचो दृश्टिकोन सुद्दां वेगळो जाता ताका लागून जो धमकी दिवप वायट शब्द वापरप आनी ऑफिसराक धमकी दिवप चेअरमॅनाक धमकी दिवप हे खूब वायट गोश्ट आसात ताका लागून आमी सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करतात की अशा मिनिस्टराक तुमी ह्या मिनिस्टराक काडून उडयात आनी तेजी खोल कारवाई करात कारण वेगळ्या कारणां खातीर हो हायलायटान आयिल्लो आसा करप्शनाच्या कला अकादमी आसत किंवा कालपरचे ते सोशल वेलफेअराचे ट्रायबल वेलफेअराचे जे डिपार्टमेंटाचे काही गोष्टी तुम्ही आयकले त्या प्रमाणे सो हाजे सगळे कॉन्ट्रोवर्शियल सगळे चल्लेले आसात जेणे करून गोंयच्या आनी ह्या समाजाच्या
दृश्टीन हें खूब वायट आसा. ताका लागून ताचेर ताबडतोब सरकारान एक्शन घेवची अशें म्हणून आमी आतां हांगासर पुलीस स्टेशनाचेर ताजी कंप्लेन दिल्ली आसा. आयज आमच्या वांगडा आसा आमचे एसटी सेलाचे जल्मी बाब चेअरमॅन, तशेंच जनरल सेक्रेटरी ॲडवोकेट जितेंद्र गांवकर, आमचे ऑर्गनायझींग सेक्रेटरी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टचे प्रणव बाब आसा, तशेंच नॉर्थ गोवाचे वायस प्रेसिडेंट आमचे श्रीपाद धोंड आनी आमचे जॉन बॉब सांताक्रूजचे ब्लॉक प्रेसिडेंट. आयज आमी कंप्लेंट दिवपाक आयिल्ले आमच्या एसटी सेलाचे चेअरमॅन आमचे जल्मी बाब. पयले सुवातेर तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें की एसेंब्लीन ज्या तरेन स्पिकरान जो विशय काडलो करप्शनाचो विशय, आमी हे सरकाराक परत परत सांगत आसात की हो सरकाराक आनी लोकूय सांगत आहात की हे सरकार आहा ते करप्शनान बुडलेले आसा आनी हो एक भाग त्याचो. आनी हो स्पीकर जेन्ना सांगता आनी एक एसेंब्लीन सांगता हावजान जेचेर आमचे सगळी डेमोक्रेसी आमचे राजकारण चलता, आनी तेचेर मागीर जो अध्यक्ष आहा BJPचो तो सांगता की आमचे इंटरनल म्हणून. बाबा हे इंटरनल खंयचे? तुज्या घरा कडले पयशे काय BJPचे फंडांतले पयशे? हो पयली एक उतर तेणी दिवपाक जाय. आदल्या दिसा आमी सॉल्व करतले म्हणून सांगलें, मागीर एसेंब्ली स्टार्ट जावच्या पयलीं खंय तरी म्हणजे आमच्या सरकारी निवासान म्हणजे सीएमाच्या घरा कडेन, सीएमाचें घर म्हणजे हे आमचे चीफ मिनिस्टराचें घर, त्या चीफ मिनिस्टराच्या घरा कडेन हेंची मिटींग जाता आनी त्या मिटिंगेन सांगतात कितें की आमचे अंतर्गत म्हणटा सगळे मिटयल्ले आसा. खंय मिटयला? तुमी मिटयला बॅगा एक्सचेंज करून काय स्पिकराक खंय तरी आपलो वांटो मेळोंक नासलो तो मेळ्ळा म्हणून तो उगी रावलो? हेचें उत्तर दिवपाची गरज आसा. आनी युनायटेड ऑपोजिशनान तो क्वेश्चन रेज केल्लो आनी त्या क्वेश्चन रेजाचेर तेंच्यांनी हो विशय घेवपाक जाय करप्शनाचो, पण ताका खंय तरी कुशीत करून दुसरो विशय घेतलो. ह्या गोंयान कितें चल्लां काय? ह्या गोंयान लोकांचें राज्य चल्लां काय BJPचें राज्य चल्लां अशें म्हाका विचारपाचें आसा. आनी ज्या तरेन मिनिस्टरूच न्हू, हो एक्झिस्टींग मिनिस्टर आहा तो खंयच्या भाशेन उलयता, परत स्पीकर आहा तो खंयच्यान भाशेन उलयता. आनी तुमी पळयलां आसतलें की हेच्या पयलीं आतांची गजाली न्हू, हेच्या पयलीं आमी गोवा निवासान दिल्ली सुद्दां झगडी पयली आमदारांची, पळयलां आसतलें तुमी. 2 आमदार हितून फळदेसाय आसलो आनी एकटो आमदार आसलो, म्हणजे झगड्यो चालू आसा. हे झगडे कित्या खातीर चालू आसा? म्हाका बाबा पयशे दिवंक ना तुवें, म्हाका वांटो दिवंक ना, लोकांची लूट मार करून हे इव्हेंट सरकार करप्शनान बुडलेले आसा. सो आमची मागणी आसा, आमची मागणी काँग्रेसाची मागणी आहा, तशी लोकांची मागणी आहा. आयज तुमी पळयला की तो असो व्हायरल हे जाला व्हिडिओ, म्हणजे एक सरकारी ऑफिसर हो कॉल एक मिनिस्टराचे कॉल टॅप करू शकता. आनी हितून 2 गजाली पळोवपाक मेळटा. एक गजाल कितें BJPन एका मिनिस्टराक जी खाती दिल्या ताका खंय तरी डावलून आपली थंयसर कितें तरी राजकारण करता, आनी मिनिस्टर त्या मिनिस्टराक हे करता. एका इफेक्ट कोणाक जाता? इफेक्ट लोकांक जाता. पयशे कोणाचे गेले? लोकांचे गेले. पण तुम्ही हो सरकार पळयलें आसतलें की जे मिनिस्टर आहा त्यांच्या विरुद्ध सुद्दां षडयंत्र चालू आसा आपापलेच. म्हणजे हे जे कोण आमचे बी गेल्यात पळय तांकां चिंतपाची गरज आसा. आयज जे आमदार आनी खंय गेल्यात पळय तांकां सुद्दां आयज खंय तांकां वाट दाखयल्ली आसा कळ्ळें. BJPन हेच्या पयलीं बाकीच्या पार्टींक एक करून हांगा नांव घेवपाची गरज ना, त्या पार्टींनी सोंपयल्ले आसा आपापलो फायदो घेवन. तशेंच अशे जे आमदार अशे जे मिनिस्टर कोणाक सोंपोवंक जाय जाल्यार तयार आसतात. काल सकाळ आमी मोविन कुदिनेचे एक गजाल आयकताली प्लॉटाची, ती पळयल्यात तुमी.
आपल्याक जाय जाल्यार प्लॉट खंय तरी तयार जाता. हेच्या पयलीं तुमकां उगडास हाडून दिता. आमचो आदलो चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर यांनी सुद्धा आपल्या भुरग्यां खातीर प्लॉट सांग्यात तयार केल्लो. म्हणजे करप्शनाची बाजू ही बाजू आतांची न्हू, ही पयलीं पासून. जेन्ना जेन्ना BJP सरकार आतां येयला पळय, करप्शनाचे गोश्टी तुमकां आयकूंक येतले. आतां लोकांनी चिंतपाची गरज आसा ह्या करप्शनाचेर कितें एक्शन घेतले काय आनी हो सरकार फुडें कितें करतलो तो. सो म्हाजी मागणी आसा जी आमी आमच्या ST सेलाचे चेअरमॅन ही दिल्या आनी आमचे फाल्यां एसेंब्लीन ह्या विशयाचेर दोगांचेर कारवाई जावंक जाय म्हाज्या हिसपान. कारण स्पीकर आहा पळय हो भितून न्यूट्रल मनीस आसपाक जाय. तेणी सांगलां करप्शन जालां जाल्यार तूं हें सिद्ध करपाक जाय, नाल्यार तुजी खुर्ची सोडपाक जाय. आनी तेज्या कडेन केल्या जाल्यार तेणी खुर्ची सोडपाक जाय. आतां हितून खरें कितें खोटें कितें तें कळूंक जाय आनी तें काडपाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी सहारो कोणी घेतला, तवडकर आमचो तानावडेचो घेतला जो BJPचो प्रेजिडेंट आहा, तो बी इनवॉल्व आहा काय कितें भितून. तेका बी बेगा पावल्या काय BJPच्या स्टेट युनिटाक फंडींग पावला भितून अशें खुबशे जे पावोंक नासले म्हणून तेणी सेटींग खंय तरी केला. आतां बिल्डींग बांदपाचीच आसा पूण तेंची BJPचे हावस येवपाचें आसा. आतां खुबशे पयशे जाय पडटले थंयसर दवरपाक, इलेक्शनाकूय दवरपाक जाय पडटले. सो हांव मागता की लोकांनी चिंतपाची गरज आसा आनी हेचेर आमी उगी रावपाक ना. दोगांचेर एक्शन जावपाक जाय. स्पिकराचेर एक्शन जावपाक जाय. स्पिकर हो खूब जाले अशी खेळी खेळटा कळ्ळें. खुबशे गजाली स्पिकरानूय हे केल्ले आहा. एसेंब्ली सारकी चलोवंक दिना, आपल्याक जाय तशे डिसिजनां घेयना, लोकांक म्हणजे लोकशाहीच्या हेचेर वागना. सो तेचेरूय कारवाई जावंक जाय आनी हांव मागता की ओपोजिशन जितले आमदार आसा तेच्या हेचेर थोर फाल्यां आवाज उठयतले. तुम्ही म्हणटा की ऑपोजिशन आवाज उठयतले, पूण एक गजाल घडलेली ती म्हणजे फ्रायडेची, लास्ट फ्रायडे जेन्ना स्पिकरान एलिगेशन केल्लें स्पोर्ट्स मिनिस्टराचेर, पूण तेजेर आमी म्हणले पयले की खंयचे ऑपोजिशन तितलो व्हडलोसो आवाज केलो ना. कित्याक पळय ऑपोजिशन आवाज करूंक ना न्हू. कितें आसता गजाल, ऑपोजिशन जेन्ना जेन्ना आवाज करता पळय तेन्ना तेन्ना ते सगळे फुटींग दिसता. ते म्हणटात ना रे अशेंच ते उलयतात बी म्हणून. आनी हें तुमकां खबर आहा हे तेंच्यांनी जेन्ना तेंच्या स्पिकरांनी केल्या. आनी मेन कितें आहा, थोडे दीस मातशे म्हणजे थोडे वरां जावं एक उगी रावपाची हितून गरज आसता. आयज जर ते आमी उलयल्ले जाल्यार हे सगळे नाटक हे सगळे ऑपोजिशनान केलां म्हणटा. तें आयज लोकांक कळ्ळां, आयज प्रेसांनी कळ्ळां, तुमच्यांनी तुमच्या माध्यमांतून ज्या तरेन व्हिडिओ व्हायरल जाला, दोगांचो व्हायरल जाला, तेचेरूय त्या खातीर इतले हें जालां न्हू, वायप जाल्या. फाल्यां सेशनाक तुमचे आमदार घेतला विशयावर? आमचे आमदार घेतलेत. आमचे आमदार 3 आसा, ते 3 आमदार 33चेर खूब भारी पडले तुमी पळयल्यात. आयज तुमकां काँग्रेस जितेन गांवकारी आयज जो व्हिडिओ सगळ्याक व्हायरल जाता आनी एक जबाबदार व्यक्ती जेणे गोंयच्या राजकारणात मंत्री म्हणून शपथ घेतल्या त्या वेळाचेर तेणें अशें म्हटलेलें की हांव अमूक अमूक मनीस आनी संविधानाक साक्ष मानून, देवाक साक्ष मानून शपथ घेता की जे कितें आसा ते निश्टेन करतलो. पूण आयज ह्या व्हिडिओ वयल्यान कळटा की भाशा कसली वापरल्या त्या मंत्र्यान एका डायरेक्टराचेर. अश्लील भाशा आनी अभद्र भाशा वापरून ह्या समाजाक खंय तरी गुंतागुंतीन गुंतपाचो प्रयत्न त्या मंत्र्यान केल्लो आसा. गेल्या फावटी शहाजहान हे प्रकरण तुम्ही सगळ्यांनी पळयलें, गोंयच्या जनतेनूय पळयलें की शहाजहानान कशें ताज महल बांदले. त्या ताज महलान कितके करप्शन जालें, त्यांच्या सभापतीन भायर काडले की करप्शन जाला म्हणून, आनी कितें करप्शन जाला म्हणून. ह्या मुद्द्याचेर खंय तरी पांगरूण घालचे, हेच्या खातीर हे षडयंत्र केला काय असो प्रश्न येता. आता दुसरे गजाल सांगूंक सोदता की भारतीय जनता पार्टी ही सदांच षडयंत्र करूनच जे लिडर उबे रावता तांकां सोंपोवपाचें काम केल्लेलें आसा. होय मुद्दो भितर येता. सो अशा मंत्र्याक आयज सरकारान बसोवन परतून एकदां खंयच्या ऑफिसराची अशीच लाजीरवाणी अपमान करपाचो का ताका मुभा दितले का ताचेर कारवाई करतले दंडात्मक. होय म्हाजो प्रश्न आसा मुख्यमंत्र्याक.
आणि ह्या विशयान मुख्यमंत्र्यान जातीन लक्ष घालचो, कारण जी भाषा वापरल्या ती खरोखरच लांछनास्पद आसा, अभद्र आसा आणि अश्लील आसा. चेअरमॅनाक सुद्धा त्याने सांगले की मारतलो म्हणून, आणि ह्याच भाशेन तू सीएमांक सांग आणि तुझ्या सभापतीक सांग म्हणून ते धमकी दिता पळय. ह्या सगळ्या वयल्यान अशें दिसता की विनाशकाले विपरीत बुद्धी, जेन्ना माणसाक अहंकार जाता तेन्ना कसली उतरां भायर सरता. सो लोकांक लक्षात घेवचें की कशा रितीन भारतीय जनता पार्टीचे सरकार चलता. आम्ही इतर राज्यात आम्ही पळयले की कशा रितीन मंत्री लोकांक कसली कसली उतरां दितात, पूण फर्स्ट टायम आम्ही हांगा पळयले मंत्र्या कडल्यान. हांव पेडण्यासून येयला, सो आम्ही पेडण्या हेचे उदाहरण पळयलेले जेन्ना निलेश काब्राल PWD मिनिस्टर आसलो आणि प्रेझेंट MLA प्रवीण आर्लेकराक कशे भाशेन ताणें संबोधीत केल्ले, त्या वेळाचेर पेडणेकार फुडें सरलेले. पूण अशें हे चालूच उरतले. हेज्या वयल्यान लोकांनी लक्ष घेवचो की ह्या सरकाराक वेडीन धरपाचे, आणि काँग्रेसीच्या वतीन मागणी करता की हेजेर दंडात्मक कारवाई जावची म्हणून. दोन मिनिटांनी